हाय फ्रेंड्स, सगळीं कशी आहाय? हांव हा बरें. आमकां काल कोणें ओग्रांचो नुस्त्या धाडला आनी हांव तें आयज झीरमीर करून दाखयतां की हांव कित कोन कोत तेश कोन. ओके, आनी तें हांव पयलीं तोंड घेतां. आतां हांव तेका मीर आनी मसालो तुमकां दाखयतां हांव केसो मसालो काडटो. आतां हांव तेका न्हू मीठ लायतां, तें उजरायन घेयलां आनी चय अशें कोन तें हांव मागीर तें कातोतलें चय. आनी तें इतलें थोडें घेयलां, मोटें मोटें आसलो तें घेयलां, आनीकूय आहा तें बारीक बारीक आहा जायतें आसलोलें. ओके, आतां हांव तेका न्हू मीठ लायतां, मीठ लायन दवरतां आनी मागीर तें हांव ओड्डी पीठ लायन हांव तें बेस्तें लायट फ्राय करतलें, कित्याक अशें करून मोणान जावपाक तशें करून. ओके, आतां हांवें तेका मीठ लायलां, मीठ लायन घेयलां आनी मागीर हांव तें फ्राय कोत्ता त्या दोना कुडके कोतोलें आनी फ्राय कोतोलें. आतां हांवें मुगे जीर मिरया मसालो काडला. ओके, आलें आनी लसूण ही सोलपा जाय म्हाका. ओके, आनी हे दोन तीन मिरसांग घेयल्या, एक ओळून मोठेली आनी दोन बारीक, आनी एक हांवें सुकलो घेयल्या. ओके, आनी थोडीशी कोथमीर घेयल्या सुकलोली, जीर घेयलां, पांच लवंग घेयलें आनी मिरयां घेयल्या आनी ती ही आमटान घेयल्या. मागीर हांव हे कांद्यान तेका फोण मातोलें, येदो एक कांदो आनी एक हेज्यान तेका हांव फोण मात फोण मान घेतोलें. हे कातोतां बारीक. ओके, हे आतां हांव भिजोंक घाता आनी मागीर हांव वाटयतां. आतां मुगे मसालो हांटून जाला आनी तितून थोडो ओड्डी पीठ घायला, एक टेबल हाफ टेबल स्पून ओड्डी पीठ घायलो, म्हाका उगडासून ना ओड्डी पीठ दाखोवपाक. ओके, आनी मागीर हांटून जालो. आतां हांव नुस्त्या तूं आनी नुस्त्या न्हू खातून ओड्डी पीठ लायन घेयला थोडोसो आनी हांव तें बेश्टें मातशें फ्राय करून काडटा, चड फ्राय करपा ना. काय मुगे तापोवल्या आतां हे दोन हांवें परतून घेयले आनी तें करून हांव तें बेस्टें फ्राय करता चड करना, तेजेर न्हू मागीर टेस्ट बरो येता. मातशें फ्राय केल्या नंतर ती इरताय बी, ताका लागून हांव मातशें तें फ्राय करून घेता. आतां चोय मुगेलें अशें करून तोंड घेयलां हांवें, मातशें फ्राय करून घेयलां कित्याक मागीर तें काटा आसता मोणा बी, ताका लागून हांव तें अशें करून घेता मातशें मान. आतां हांवें न्हू तेल घायलां फोण मारपाक, कांद घाता. आतां मुगे पियाळ भाजून येयला, आतां हांव टोमाट घातलो तो. आतां हें फोण मुगे भाजोलें आनी तुमकां जाय जाल्यार जितें सांग फोणां घालपाक जाता तुमगे तिखसाणे प्रमाणे तुमी चोवपाचें, कित्याक आमकां चड तीख नाक म्हूण आमी फोणां घायलो ना, तुमकां घायल्या मसाल्या लागून. ओके, आतां हांव तो मसालो घातां, ते मसालो मातशें भाजून घेता आनी मागीर हांव उदो घातलो. उदो घातलो हांव मसालो मातशें करून घेता, भाजून घेता जितू सांग मसालो आसा तो मातशें भाजिता. न्हू मातशें भाजून येयला मुगेलो. हांवें आमटाण न्हू हितू आंटूंक घायल्या, तुमकां जाय जाल्यार तितू उदक कोन घालपाक जाता. हांवें सोमती आंटूंक घायल्या उगोंक. ओके, तुमगे चोयन तुमी घालपाचें आनी तुमगे नुस्त्या त्या प्रमाण चोयन तुमी तो मसालो काडपाचो, कित्याक आमगे नुस्तें आमगे थोडें आहा हे. ओके आहा, हांवें काडलो मसालो, तुमगे नुस्त्या चोयन तुमी हें करपाचें म्हणजे बेज घेवपाचो मसालो. तितून हांव इल्लेशें मीठ घाता, नुस्तें हांवें बरें लायलां मीठ आनी तरी पसून हांव हितून इल्लें घाता कित्याक टेस्टिंगाक, आनी तुमकां जाय जाल्यार तीक लागो जाल्यार आनी आमटाणें उदक करून घालपाक जाता तुमच्यांनी तुमगे. ओके, मीठ घायलां, थोडेशें उदक जाय ताका, नुस्त्या बुडोंक जायना. चोय आतां अशें करून तें जाल मुगेली, अशें करून चड हांवें पातळ दवरना, चड दाटूय दवरना, अशें करून दवरलां आनी आतां तितून हांव ना नुस्त्या घाता. उलटें हांव नुस्त्या घाता, आतां
मातशें वगत हांव बॉयल करतां तें नुस्तें मातशें हितून मसाले हांव उरपाक आनी मागीर हांव बंद करतलें. आतां मुगेलें नुस्त्याचें जिरमिरें रेडी जालें. तुमी बी मुगे रेसिपी ट्राय करात. थँक्यू फ्रेंड. बाय फ्रेंड.